कशें आहाय? गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. हांव आस बरें. विसासान बाय येयलें आनी ब्रेकफास्ट बा केलो. ब्रेकफास्ट करून हिंगा थंय टेबलाचेर बसला. आनी आयज बाये हॉलिडे आसतें घार आसा. मागीर तुम बरीं आहाय न्ही सगळीं? आनी कितें खबर? आयज मातशें स्टिचींग कोत्ता. पिंक ड्रेस स्टार्ट केला तो कोत्ता आनी मागीर एन टॉप चोय शॉर्ट तें म्हळ्यार पॅन्टाचे चोय आनी कॉलर. कोण म्हाका कॉलरा दाखय म्हणलें तेका लागून दाखयता. केंस मातशे पिसोडे. हें पॅन्ट जिन्स न्हू, हें दुसरें जिन्स. ऑनलायन ऑर्डर केलो. ना हें पॅन्ट हांवें बॉम्बे सा हाडलें. सिंपल मुगे न्हू टॉप सिंपल आसताय. हांव चडशें व्हडलेशें पॅटर्न करना. सिंपल आनी मॅटेरियल आसता ते प्रमाणे हांव पॅटर्न करता. दिसता लिमिटेड चड हाडना हांव मॅटेरियल, लेस हाडटा. चोय हांवें पोटेटो ग्रेट केला, चिली पावडर, हें कॉर्नफ्लावर आनी हें सॉल्ट आनी हो चीज न्हू क्यूब कोत्ता बारीक बारीक. कितू मुगे बॉल्स जाताय ते प्रमाणे ते बॉल्सां घालून बारीक क्यूब्स चीज आहा तो काट कोत्तोलें आनी तितूंत घातोलें. आयज चीज बॉल्स कोत्ता. चोय एशें कोन्न फ्राय कोत्ता तेतून भितर चीज घायला आनी तेल न्हू हांव एशें कोन्न ही कडाई न्हू मातशें बेंड कोत्ता. तेल तेंचे बरें तेल येवपा जाय म्हूण आनी चड फूल डीप कोन्न दवरना. एशें कोन्न शेक कोत्ता. चोय बरें जालें. चोय जालें चीज बॉल्स जाले. मायोनेज घायला तेणी आनी सॉस घायला. हांवें तेका सांगिल्लां सॉस तुका पयलें थोडें थोडें घाल आनी हें कर. बारबोर उकळ्ळें जाल्यार तें वेस्ट जाता. आतां हांव खायन दाखयता तुमकां. चीज बॉल भितर इल्लो चीज चोय मेल्ट जाला. इंगो तो बरो गरम आहा. आतां चोय चीज. आतां हांव मायोनेज आनी हें घेवन दाखयता. बरो आहा. बरो जाला. तुमी करें आनी मागीर म्हाका सांगाय मुगे करप सारकें आहा जाल्यार. मिन्स तुमगेली रेसिपी म्हाका सांगाय. हाय केशें सगळीं. लायक कराय, सबस्क्रायब कराय आनी कॉमेंट कराय प्लीज. आनी हयत तें सांग. आयज हांवें बेगीन केंस बाद येयले कित्याक हें जावपा जाय म्हूण. नाल्यार रातीको मागीर हें जाताय सारकें. हें वेट उरता एक एकदां. बेडाचेर बसना हांव. आयज बेगीनूच न्हांवलें आनी हें केलें. ओके मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. थँक्यू तुमकां सगल्यांक म्हाका लायक कॉमेंट सबस्क्रायब कोत्ताय म्हूण. आनी जे व्यूज दिताय तिवूय म्हाका सबस्क्रायब कराय मुखार वचून. ओके थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. गॉड ब्लेस यू ऑल एवरीवन. मोग आसूं.